दीस हो आयचो समयान केलो तर संतोष उल्हास आज आमी पावया. कीर्तन 118 वोळ 20 आनी 4. पळय मोगाचें न्हू देवान आमचे खातीर हो दीस निमयारला. आमी ताज्या हाजरपणांत वेळ करसून ताजी विशेष कृपा जोडचे खातीर तर आमच्या कंत्राचो बूक आमी उक्त करया. गीत नंबर K13 आमी काडया. K13 पान नंबर 150 आनी 4 पेज नंबर 154. आराधना नमना आराधना नमना आराध्यगे अभिजादगे आराधना नमना आराधना नमना. आराधान तुका सोम्या आराधान तुका देवा आराधान फावो जाल्ल्या देवा तुका आराधान म्हण गीत गावन मोगाचें न्हू जेजूक भोपूय सक्रामेंतांत आमी स्वागत करया. आराधना नमना आराधना नमना आराध्यगे अभिजातगे आराधना नमना आराधना नमना आराधना नमना आराधना नमना आराध्यगे अभिजातगे आराधना नमना आराधना नमना. करुणा सागर ನೀನಾಗಿ है आ करुणೆಯ ತೋರಲು ನೀ ಬಂದಿ है करुणा सागर ನೀನಾಗಿ है आ करुणೆಯ ತೋರಲು ನೀ ಬಂದಿ है ओ देवा गुरुदेवा ओ देवा गुरुदेवा नमना नमना गुरु निनगे नमना नमना गुरु निनगे आराधना नमना आराधना नमना आराध्यगे अभिजातगे आराधना नमना आराधना नमना. आराधन करया आमी समयाची जो कितें तो जावन आसा ती होगळीक उसारन आमी ताचें आराधन करया. तसो आरंभ तसो शेवट तसो आल्फा तसो ओमेगा सर वस्तू ताचे जावन रचन जाल्यो. रचलेली खंयचीच वस्तू ताचे विणे आयिल्ली ना. रचलेल्या हर एक वस्तू ताचे जावन जीव जोडलो. तो जीवच मनशा कडेन उजवाड जावंक पावलो. ह्या संवसाराच्या काळोखा निमती ताका आटापूंक जालें ना. त्या देवाक जावं आराधन होगलो सासणाच्या सासणाक. महिमा दीप्तियु ನೀನಾಗಿ है आ ದೀಪ್ತಿಯ ಎಲ್ಲೆಡೆ ನೀ ಬೆಳಗುವೆ महिमा दीप्तियु ನೀನಾಗಿ है आ दीप्तिಯ ಎಲ್ಲೆಡೆ ನೀ ಬೆಳಗುವೆ ओ देवा प्रभु देवा ओ देवा प्रभु देवा नमना नमना प्रभु निनगे नमना नमना प्रभु निनगे आराधना नमना आराधना नमना आराध्यगे अभिजातगे
जात घे आराधना नमना आराधना नमना हालेलुया सर्गींच्या आंज बडव्या संगी मेळोन हालेलुया गीत आमी गावया मोरी माय आमच्या संगी मेळटा सर सांत भक्त सालोरेस सान ज्योतादेव सान फ्रांसिस सावेर सान फ्रांसिस आसिसी सान फ्रांसिस सालेस कांसो पाद्रे पियो मदर तेरेसा जुआन पौल दुसरो सान कार्लोस आकुती सान देवा साहेब पिल्ले हर एक सांत भक्त आमच्या संगी मेळटा सान पेद्रो सान पौल सान जाकोब सान अँड्रू सान जुआन वांजेलिस्ट सान जुआन जेसूस आपोस्तल निरंतर देवाक आमी अर्घ आनी होगळा दिया तो सगळो संसार विसरून देवाक आमी अर्घ आनी होगळा दिया हालेलुया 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 महिमा देवाक आदी उन्नती आणि शांती देवाक मानवल्ल्या मनशांक ह्या संवसारांत हालेलुया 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 अर्घ तुका होगळा तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका पदवी तुका महिमा तुका हालेलुया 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 तवळ मरी म्हणा लागली म्हजो जीव सर्वेस्पराची व्हडवी गाता म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारो खातें उल्हासता कितली अपुरबायेचीं उतरां मोगाचें न्हू सर्वेस्पर देवाचो अनुभव जाता आसतना मरियमायेचो अनुभव आनी मरियमायेची ती प्रतिक्रिया आमची कणगेसी मरियमायेचो मनोभाव आनी मरियमायेची प्रतिक्रिया देवाच्या समयाच्या हाजरपणांत ती म्हणटा म्हजो जीव सर्वेस्पराची व्हडवी गाता म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारो खातें संतोशान वरता कित्याक आपले किरकोळ चारणदासीचेर ताणें दयाळ दिश्ट घाली देखून ह्या फुडां सर संतती म्हाका सदैव म्हण पासारतल्यो कित्याक सत्यवंतान म्हजें तें विचित्र कामां केल्यान भाग्यवंत ताचें नांव मोगाचें देवाच्या हाजरपणांत देवाक अर्घ आनी होगळाप दिवच्या की मोगाचें वर्तें दुसरें कितें आसा जें कितें आमी जावन आसा सगळें देवाचें आशिर्वाद बेसांव आमी उस्वास घेता आनी सडटां जाल्यार मोगाचें न्हू देवाची दया काकूत आनी मोग ह्या कोरोना व्हायरस खरगातावन देवान आमकां राखलें तर इतलेशे म्हयने कितलेशे जण मरण पावले कितलेशे जण कश्टाले कितलेशे जाणांक कितले तरासो थातवार अनुभव जालो तरी देवाची भुरगीं जावन आसल्या म्हाका आनी तुका देवान राखला आनी सांबाळला मात न्ही देवाची महिमा गावंक देवान आमकां फोव केला ताका साक्ष दिवंक देवान आमकां विशेश कृपा दिल्या आनी आज सकाळीं पपय सक्रामेंताच्या हाजरपणांत वेळ करचुंचे ही मोगाचें देवान आमकां दिवचें आरी एक देणें देखून देवाक आमी काळजांत अर्घ आनी होगळाप दिया आमच्या कांताराच्या बुकांत H72 काडया H70 2 H72 ऑन पेज नंबर 109 109 H72 हालेलुया गावन आमी समयाक नावाडया रायांच्या त्या रायाक आमी स्वागत करुया हालेलुया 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 म्हण आमी गावया मोगाचें देवाक अर्घ आनी होगळाप दितना आंज बडव्यांचो अनुभव आमी करया मरियमायेचो सांगात आमी अनुभव करया आमच्या काळजांनी मोहन देवा थंय आमी उत्सव करया आनी देवाची कृपा आमचे थंय निरंतरी वळटली हालेलुया गाऊन आम्ही सोम्याक नावाडया रायाच्या त्या रायाक आम्ही स्वागत करूया हालेलुया गाऊन आम्ही सोम्याक नावाडया रायांच्या त्या रायाक आम्ही स्वागत करूया हालेलुया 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 जेजू येता जेजू येता जेजू येता जेजू आमचो जेजू येता दाविदाच्या घराण्याचो राजा येता जेजू येता जेजू आमचो जेजू येता दाविदाच्या घराण्याचो राजा येता
पेटूया सांगात आम्ही जैताची वड बोबाट मारूया हात वयर उभारूया ताळयो पेटूया सांगात आम्ही जैताची वड बोबाट मारूया हालेलुया गाऊन आम्ही सोम्याक नावाडया रायाच्या त्या रायाक आम्ही स्वागत करूया हालेलुया गाऊन आम्ही सोम्याक नावाडया रायांच्या त्या रायाक आम्ही स्वागत करूया हालेलुया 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 जेजू येता जेजू येता जेजू येता जेजू आमचो जेजू येता पदवेन आनी महिमेन आमचो राजा येता जेजू येता जेजू येता जेजू येता पदवेन आनी महिमेन आमचो राजा येता हात वयर उभारूया ताळयो पेटूया सांगात आमी जैताची व्हड बोबाट मारूया हात वयर उभारूया ताळयो पेटूया सांगात आमी जैताची व्हड बोबाट मारूया हालेलुया गाऊन आमी सोम्याक नावाडया रायांच्या त्या रायाक आमी स्वागत करूया हालेलुया गाऊन आमी सोम्याक नावाडया रायांच्या त्या रायाक आमी स्वागत करूया हालेलुया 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 जेजू येता जेजू येता जेजू येता जेजू आमचो जेजू येता सुडका आनी सोडवून आमकां हाडून येता जेजू येता जेजू येता जेजू येता सुडका आनी सोडवून आमकां हाडून येता हात वयर उभारूया ताळयो पेटूया सांगात आमी जैताची व्हड बोबाट मारूया हात वयर उभारूया ताळयो पेटूया सांगात आमी जैताची व्हड बोबाट मारूया हालेलुया गाऊन आमी सोम्याक नावाडया रायांच्या त्या रायाक आमी स्वागत करूया हालेलुया गाऊन आमी सोम्याक नावाडया रायांच्या त्या रायाक आमी स्वागत करूया हालेलुया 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 शरा ला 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 Elohim Adonai, all powerful, mighty God, Jehovah Jireh, Yahweh Yireh, El Shaddai, Almighty, omnipotent, omniscient God. Everything is possible for you. Have mercy on us, O Lord. Have pity on us, O Lord. Show your love to us, O Lord. Bless us from heaven. Give us your divine experience. Heal the sick, O Lord. Bless the people who are experiencing all sorts of scarcities. Bless them with good jobs, bless them with good health, bless them with peace in the family, bless them with all sorts of deliverance from the evil. Deliver them from all sorts of evil habits and evil inclinations, evil bondages. Set them free from all kinds of occult practices and demonic positions. Jesus, in your name we pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Somya tuja Jesu, Somya Jesu tuja navan आम्ही मागता सुटका लाभय, शांती लाभय, समाधान लाभय, बरें काम फावो कर, दिसपडता ग्रास फावो कर, ग्रेस काय समृद्धी सगळे फावो कर. तुझ्या भुरग्यांच्या घरजांनी तूं तांकां पाव. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.
हालेलुया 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 हालेलुया. जेजू बेथाने गेल्ल्या वेळार मोरी आनी मार्था व्हडा मोगान जेजूक आपणाच्या घरा स्वागत करतात. आनी जेजू ताच्या घरा येता आनी थंयसर लाजारी आसलो. जेजू थंयसर उबार जाग्यार बसून थंयसर जमलेल्या लोकां लागीं उलोवंक सुरू करता आनी तांकां प्रवचन दिता, तांकां सरमांव दिता, तांकां देवाचें उतर प्रकट करता आसतना मोरी सरबराय करच्यार पडटा आनी लाजारी दुसऱ्या दुसऱ्या कामांनी व्यस्त आसता. तरी मोरी जेजूच्या पांयान ताळा बसता आनी जेजूचेरच नदर घालना आसता. जेजूच्या मुखामळाच्या परजळा थंय मोगाचें न्हू, जिविताची चड दोदोसकाय, संतोश, आनंद, तृप्ती तिका मेळटा. ह्या संवसारांत खंयच्या सुकुशालयेंतय, खाणा जेवणांतय, ह्या पिवनांतय, ह्या संवसारी मजेंतय, सवलतींतय मेळनात ती खुशी, तो संतोश, तें समाधान, ती दोदोसकाय मोरयेक जेजूच्या पांयान थाळा मेळटा, जेजूच्या उतरांनी मेळटा, जेजूच्या हाजरपणान मेळटा. म्हाका जेन्ना आमकांय समी जेजू तीच तृप्ती, सात चित आनंद, सर्गींचो संतोष, सर्गींचो आनंद, सर्गींची दोदोसकाय, सर्गींचे आशिर्वाद बेसांव सगळें आमी अनुभव करीशें करता. देखून बोपूय सक्रामेंताचेर समी दिश्ट घालया मोगाचें. आनी तो आमच्या काळजांत उलयता आसतना मोगाचें आमी आयकुया, जेजू म्हज्या तुज्या काळजांत उलयता. बोपूय पुस्तकांत आमी आयकल्लीं सबार उतरां आसात. त्या उतरांनी तो परतून मोगाचें आमच्या लागीं उलयता आनी आमच्या काळजांत देवाचें राज स्थापन करता. समी जेजू देवाचें राज ह्या संवसारांत स्थापन करूंक आयिल्लो देखून उबार दोंगरार सोडून थंयसर जमलेल्या व्हड लोकां जमाय लागीं उलोवन तो तांकां देवाच्या राजा विशयान सविस्तार समजयता. मातेवाच्या वांजेलांत 5व्या वसरांत 17व्या वळीर आमी वाचता. मॅथ्यू चॅप्टर 5:17. नियमशास्त्र वा प्रवाद्यांचें उतर हांव रद्द करूंक आयला म्हण तुमी चिंती नाकात. हांव नियमशास्त्र वा प्रवाद्याचें उतर रद्द करूंक न्ही, पगार पूर्ण करूंक म्हणून हांव आयलां. रद्द करूंक न्ही, पगार पूर्ण करूंक. समी जेजू मोगाचें नांव म्हजें तें तुजें तें नियमशास्त्र आनी प्रवाद्यांचें उतर तो संपूर्ण करता, पूर्ण करता, जारी करता. म्हज्या आनी तुज्या जिवितांत मांस आनी रगत जायशें आमचें सदांचें जिवीत जायशें करता. आनी हांगासर मोगाचें नांव जेजू म्हाका तुका समजयता. नॉट ट्रेडिशन बट रिलेशन इज इम्पॉर्टंट. नॉट ट्रेडिशन बट रिलेशनशीप इज इम्पॉर्टंट. आमी सभावार्थ फावटी जितचें देवाक मानवाचें जाल्यार संप्रदाय मुख्य, प्रमुख, म्हत्वाचें. म्हणजे नियमशास्त्र, थंयसर नियम आसात, रुली आसात, रेग्रो आसात, आमचो संप्रदाय आसा, तें प्रमुख म्हण आमी चिंता आसतना समी जेजू मोगाचें नांव स्पश्ट करता. संबंध प्रमुख. जेजू जेरुसलेमाच्या देवाळाक वता थंयसर आनी तो बरेंकन ऑब्जर्व करता. ही ऑब्जर्व्स व्हेरी मायन्यूटली. मोगाचें नांव आमी बोपोय सक्रामेंताचेर दिश्ट घाल. थंयसर मोगाचें नांव सूक्ष्म रितीन समयाचेरच दिश्ट घाल. सगळो संवसार विसरून ताची उतरां, ताचो संदेश आमच्या काळजांत वाळून येवचो अनुभव करूंक फावो. समी जेजू थंयसर देवाळान गेल्यार थंयसर पळयता सबार जाण आयले, ग्रेस्त मनीस, व्हडले व्हडले काणी काण आयले, व्हडले व्हडले बोकरे, शेळयो ह्या तांच्या मनजाती आनी तांची भांगार, रुपें, दिरवें हाडून आयले, देवाळाक हाडून आयले, मुखार आयले. तांणी तें थंयसर देवाक भेटयलें. पूण उपरांत मोगाचें नांव पाटी वता आसतना रित्या हातांनी पाटी गेले. न्हयच तांणी हाडिल्ल्या काणयो देवाक अर्पिल्ल्यो. देवाचो अनुभव नासतना, शांती ह्या समाधान नासतना, जिवितांत भवार्थाचें धैर्य नासतना, देवाचें आशिर्वाद, बरी भलायकी आनी देवाची कृपा कितें जोडी नासतना रित्या हातांनी पाटी गेली. थंयसर जेजून पळयलें ते एका विधवीक, भोव दुर्बळी ती, तिच्या लागीं कांयच नासलें. ती आयली मुखार, रित्या हातांनी म्हणल्या बरी. तिच्या लागीं आसले 1 या 2 या 3 तांब्याची ल्हानशी नाणी आनी ती त्या काणिकेच्या कर्णांत घालता आनी देवाची आपल्या काळीजांनी मन उबारता, सरपडता, नमस्कार करता आनी व्हडा संतोशान, आनंदान आपणाचें म्हणलें सगळें देवाक भेटयलें म्हणल्या व्हड्या एका संबंदांत ती पाटी वेता. आनी समी जेजू संतोश पावता तिचे तें. कित्याक
सोम्या जेजू थंय तिणें संबंद जोडलो थंयसर देवाळाक आयिल्लो आनी जेजू थंयसर लोकांक समजयता संबंध रिलेशनशीप विथ गॉड इज मोर इम्पॉर्टंट दॅन आवर ट्रेडिशन्स. जेजू आनी सामारियाच्या स्त्रिये मदलो संवाद आमी वाचता जो हांव जेवांजेलान 4थ्या वसरान इन चॅप्टर 4 ऑफ द गॉस्पल ऑफ जॉन we come across the conversation between Jesus and the woman of Samaria. समारियाची ती स्त्री समिया जेजू लागीं म्हणटा आमचे पूर्वज ह्या पर्वताचेर देवाचें आराधन करतले. म्हणजे समारियांत सबार पर्वत असले. पूर्वज म्हणजे भावार्थाचो बापूय अब्रामान थोड्या पर्वताचेर मांब्रेच्या त्या रुखामळा वा त्या मोऱ्या पर्वताचेर आनी विविध जाग्यार देवाचो अनुभव जाल्ल्या लागीं ताणें देवाचें आराधन केलें, वेदी बांदली. जाकोबान बेतेल म्हणल्या जाग्यार वेदी बांदली आनी देवाचें आराधन केलें. मोयजेन ह्या प्रवादी एलिया आनी एलिशान त्या कार्मेल गुड्यार देवाचें आराधन केलें. पूण आतां तुमी म्हणजे जेजू जुदेव आनी तो जेरुसलेमांत आराधन करचें म्हूण सांगता कोणा म्हणून तिणें म्हळें तुमी म्हणटात जेरुसलेमांत आराधन करीची तर खंय आराधन केल्या सारकें. म्हणजे आयच्या काळार म्हाका थोडे जाणांनी विचारतात म्हाका खंयचें नवें केल्यार बरें हांवें म्हाका बरी भलायकी मेळत, म्हज्या भुरग्यांक काम मेळत, सैरीकनांतल्या म्हज्या तरणाट्यांक सैरीक मेळत, कितें केल्यार म्हज्या जिवितांत समृद्धी ग्रेसकाय येत, कितें केल्यार म्हाका वेडो गेल्ल्या ह्या देंवसराच्या खोटेपणाच्या बंदडीतावन ह्या वायट सवयांतावन म्हाका सुटका मेळत, कितें केल्यार म्हज्या जाग्यांचे धकले सारके जातीत. जेजू कितें म्हणटा सामारीच्या स्त्रियेक आळे बाये कितली अपुरबायेची मित्र आळे बाये तो आपयता म्हाका आनी तुका आपयता. आळे बाबा, आळे पुता, आळे इश्टा, आळे इश्टिणी ह्या दोंगरार जावन त्या दोंगरार जावन आराधन करून कितें फायदो ना. वेळ येतलो येवन जाला म्हळ्यार सारकें खऱ्या आराधकांनी देवाचें सतान आनी आत्म्यान आराधन करीसै. देखून खंयचें मागणें बरें दैविकाचो तीर्थ म्हळ्यार गी, या कोंताचो तीर्थ म्हळ्यार गी, 100 बोटी म्हळ्यार गी, 1 बोटी म्हळ्यार गी, या त्या पुण्य क्षेत्राक गेल्यार बरें गी, ह्या पुण्य क्षेत्राक गेल्यार बरें गी, 1 किर्तन वाचल्यार बरें गी, 10 किर्तनां वाचल्यार बरें गी, सकाळीं दनपारां सांजेर सगळो पायबुलूत वाचून बसल्यार बरें गी. म्हाका जेजू स्पश्ट करता तितले मागणें आनी इतलें मागणें म्हणून ना. बगार म्हजो आनी तुजो संबंद सम्या थंय आसा जायजय. मोरी जेजूच्या पांयां बसली आनी सम्या थंय संबंद दवरून काण गेलो आनी सम्या हांव ती खुरपा वळोवन मरये थंय आयली. मरयेक शांती समाधान सुटका मेळ्ळी. देव आत्मो देखून 20:4 जॉन चॅप्टर 4 वर्स 24 God is spirit and those who worship God must worship him in spirit and in truth. So tradition is not important. Not our religious practices are important, rather our relationship with the Lord. Relation. All other things are maybe part of our life. Morning prayer, evening prayer, reading of the Holy Bible, singing of the hymns and adoration of the Holy Eucharist and Holy Mass. All these things are important. They're part of our life. But the most important, Moriene, Boro want of Islam. Mary has chosen the right thing, better part, the best part she has chosen. So मी आतां संबंद नातल्यार दुसरें सगळें व्यर्थ. सामारीच्या स्त्रियांनी जायती मागणी केली जावं पुरो, जायतें आराधन केलें जावं पुरो, जायते त्याग सॅक्रिफायस केले जावं पुरो, पूण तिच्या जिवितांत 5 घोव आशिल्ले. She had the 5 husbands in one side and the other side she was going on worshipping, adoring, offering sacrifices and going into the temples. But it was of no use. संबंध. आनी उपरांत आमी पळयता सामारीची स्त्री कोळसो थंयच दवरली आनी धांवली ती गांवाक. वचून सगळे लोकांक सांगूंक लागली सडवणदार म्हाका मेळ्ळा, तुमी येवन पळया. ताचो अर्थ कितें? येदोळ पर्यंत सडवणदार म्हज्या जिवितांत नासतना हांव जियेली, तुमकां तसलो अनुभव जाला म्हजे थंय. सडवण नासलेलें तसलें जिवीत म्हजें, पूण आसतावन हांवें म्हजो कोळसो सयत सोडला, म्हजी वृत्ती सोडल्या, म्हजे पयलेचे सगळे
हव्यास म्हजे पयलींचे सगळे सवय हांवें सोडल्यात, म्हजो मनोभाव हांवें सांडला. आज त्या सोडवणदारान म्हाका म्हळां, देव आत्म देखून सतान आनी आत्म्यान ताचें आराधन करी जाय. म्हजें काळीज हांवें सम्याक दिलां, म्हजें मन हांवें सम्याक दिलां, म्हजें जिवीत सम्याक दिलां. आज थावन हांवें नवी व्यक्ती सांपावली हें विवर्शिता. जो कोण क्रिस्ता जेजू थंय जियेता तो एक नवी रचना. पोरणे तें गेलें सगळें नवें जालें. म्हाका जेन्ना सम्या तें संबंध प्रमुख लोकांच्या वांजेलान 18व्या वसुरान 9व्या वळीर तावन आमी वाचता. थंयसर देवाळाक काणीक पेटोवंक गेले 2 जाण, फारिजेव आनी एकलो सुंकाकार. फारिदेव दोनी हात वयर करून हरदें फुलोवन हरदें वयर करून देवाक म्हणटा, देवा हांव ह्या सुंकाकारावर न्ही, हांव अन्यायकार न्ही, हांव लुटकार न्ही, हांव दुसऱ्यां बरी न्ही, हांव दुसऱ्यां बरी म्हणची नाका. हांव मानाचो, हांव गौरवाचो, हांव मंथनाच्या कुटुंबांतलो, हांव ग्रेस्त, म्हजे पुर्वज तसले, म्हज्या कुटुंबांत तितले व्हडले व्हडले मनीस आसात. हांव स्वर न्ही, हांव लुटकार न्ही. मागीर उपरांत म्हाका तो कितें म्हणटा, हांव हप्त्यान 2 पावटी उपास करतां. 1 पावटी उपास केल्या पुरो, पूण तो म्हणटा हांवें 2 पावटी उपास करतां. 10 एक वांटो हांव दान दितां. या थोडे जाण 2 वांटे दान, 3 वांटे दान दिवन पुरो. जेजू म्हणटा, हो मनीस देवा मुकलो, देवाक मानवा नासतना पाटीं गेलो. म्हणजे ताजो फोकस, द फोकस ऑफ द फॅरिसी वॉज ऑन हिमसेल्फ, दॅट ही थॉट ही कॅन अर्न सॅल्वेशन बाय हीज ओन एफर्ट्स. मोगाचें न्हू, आमच्या सुस्तकी आमच्या सक्तेन आमी साल्वासांव जोड घेतल्या बरी ना. पवित्र पुस्तकाचो सारांश हो. सम्याची आमकां गरज आसा. सुंकाकार म्हणटा, देवा म्हजी पातक्याची काकूत कर. दिमयेर पडटा, सर पडटा, तकली बागयता, देवा म्हजी काकूत कर. म्हणजे सुंकाकार स्पश्ट तरान स्विकार करता, देव वर्तो, देव महान, देव सर्वपदेदार, देव आल्फा आनी ओमेगा, आरंभ आनी शेवट. ही इज द बिगिनिंग, ही इज द एंड, ही इज एवरीथिंग. omnipotent, omniscient, omnipresent God. He is El Shaddai. He is Jehovah Jireh. Everything we receive in our lives is from Him. Nothing that came into being was without Him. ताचे शिवाय मोगाचें कितेंच रचन जावना, रचनेक येवना. म्हणजे सगळें ताचे थंय रचन जालां. सुंकाकाराच्या त्या उतरान कितलो मोगाचें अर्थ आसा. देवा म्हजी पातक्याची काकूत कर. आनी समी जेजू म्हणटा, हो सुंकाकार देवाक मानून घरा पाटीं गेलो. मोगाचें न्हू, आमी मंथनाच्या कुटुंबांत जल्माल्या जावंक पुरो, आमी ग्रेस्त जावंक पुरो, येदोबळे जावंक पुरो, तें देवा मुखार खंयच्याच रितीक आमकां फायद्या पडना. आमकां फायद्या पडटा देवा मुखार कलतेपण, सादेपण, देवा तें संबंध. देवा तें संबंध आमी दवरतना मोगाचें न्हू, देवा तावन दैवीक सकत वाडोवन येता. लोकांचो वांजेल थंयसर 6वा वसर 19वी वळ म्हणटा, लूक चॅप्टर 6 वर्स 19. सम्या तावन दैवीक सकत वाळोवन येतली आनी थंयसर असल्या सर पिडेस्तांक गुण करतली, देंवसार लागलेल्यांचो देंवसार धांवडयतली. ह्या दिसांनी मोगाचें न्हू, कितलेशे जाणांनी म्हाका साक्ष दिल्या. तांचे पैकी एक साक्ष म्हाका परतून परतून आसा. ह्याच दिसांनी फादर म्हज्या घरांत ते एक जाण पूत आसा न्हू, एकलो तरी ड्रग एडिक्ट, आनी एक तरी बेबदो, आनी एकलो. तांचे दोगांय विरोध झगडटा आनी तोय काम करना, तोय शिकना. तिगी जाण घरांत पडल्यात, तांकां प्राय जाल्या, काजारी जायनात, कामय करनात. बापायक आनी आवयक एक वजें शिराप जाल्यात. पूण जेन्ना दैवीक रितीन मंदिराची मिसां आनी आराधना येवंक सुरू जाली, आमी सदांनीत पळोवंक सुरू केलें. सुरवेर ते येनातले, मागीर सोकास्तांनी इल्लें पळोवंक सुरू केलें. आमचे थंय बदलावण आयली, घोब आयली थंय. आनी उपरांत म्हज्या भुरग्यांक थंय बदलावण आयली. देवाचें उतर आयकत आसतना देंवसरांक देवानच धांवडयलें, जेजून धांवडयलें. वायट सवय तांणी सोडल्यो. तांणी दिमयेर पडोवन मागणें करूंक सुरू केलें. त्या दिसा म्हज्या दोळ्यांनी दुखां आयलीं. म्हज्या पुतांनी दिमयेर पडोवन मागचे पयले फावटी हांवें पळयलें. खंडी जावन तांची थंय आसली देंवसा दवले मात न्ही, तांकां बरी भलायकी लाभली. ह्या कोरोना व्हायरस खरगाच्या दिसांनी तांणी मागलें आनी देवान अजाप आनी विजमिता म्हणल्या बरी म्हज्या देगाय पुतांक काम दिलें. दोगांक ल्हानशें काम, एका भारी बरें वर्तें काम चड सांबाळाचें, आनी तांकांय खंडी जावन बरें काम मेळटलें. पूण घरांत शांती, समाधान, संतोश आयला.
तुमी हात थावन मोगाच्या न्हू ती दैवीक बरी बरी सखत गूण करची सखत वाडून वता आसतना थंयसर शेतापातीचो पूत मोगाच्या न्हू पिडेन पडलो मातनी तो मेलो पूण जेजू थंयसर वता आसतना शेतापातीन भवाट दवरता आसतना मोगाच्या न्हू जेजूची दैवीक सखत शेतापातीच्या पुता थंय वाडोवन मेल्लो भुरगो थंय वाचलो. 7व्या वसरांत आमी वाचता लोकाच्या वांजेलान थंयसर नायनगांच्या विधवीचो पूत मरण पावलो. जेजू वेता आनी त्या भुरग्याचो हात धरून ताका उखलता तो जिवंत जाता. कितलेशे पिडेस्त गुण जातात. 12 वर्सांत हांव रक्तस्रावाची स्त्री गुण जाता. देंवसार लागल्ल्यांक मोगाच्यान थंयसर सुटका जाता. थंयसर जुवांवचे शीस येवन जेजू लागीं विचारतात. आमी सडवणदाराक राखा जाय की या तोंसुगे म्हणटा आसतना समी जेजू कितें म्हणटा कुर्डे पळयतात तोंडे उठोवन चलतात पिडेस्त गुण जातात देंवसार लागल्ल्यांक सुटका मेळटा. तर जाणा जाय या देवाच्या राज लागीं पावलां. तर मोगाच्यान आमी दोळे धांपया. समी हात थावन ती थैवीक सखत म्हजे थंय तुजे थंय वाडोवन येजय जाल्यार तुजे थंय म्हजे थंय एक आसा जाय संबंद. समिया थंय समिया हांव तुजो समिया तूं म्हजो समिया आज हांव तानेला तुका हांव भुकेलां तुका तुवें म्हाका तुजेच खातीर आसलाय. तुजे शिवाय ना शांती ना समाधान. तुजे तोंड पयसरता आसतना सोबार बिडे शिडे म्हाका दोसतात मातनी हांव निराश जालां देदेस्पर जालां. समिया म्हज्या जिवितांत तूं ये समिया जेजू हांव म्हाकाच तुका भेटोवन दिता. त्या फारिजावा बरी हांव गर्वान आनी अहंकारान भरना. म्हजेच व्हडपणा तेंची दिना बकार त्या सुंकागारा बरी म्हणटा देवा म्हजी पातक्याची काकूत कर. आनी त्या सामारीच्या स्त्रिये बरी हांव म्हणटा म्हाका कळना म्हणजे म्हज्या जिवितांत कितेंच सारकें ना. तूंच सारकें कर. येसू मी म्हज्या जिवितांत प्रवेश कर. आमच्या कंतराच्या बुकांत आमी काडयांक गीत O11 ऑन पेज नंबर 192. O11 सोमिया म्हज्या तुका हांव तानेलां पेज नंबर 192 पेज नंबर 192. सौम्या म्हज्या तुका हांव तानेलां सौम्या म्हज्या तुका हांव तानेलां. आसरो सोदून तुजो आयला सौम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आसरो सोदून तुजो आयला सौम्या आसरो सोदून तुजो आयला. कोणा लागीं सौम्या वसो आमी तुजे लागीं आसात पुत्रां जिविताची. कोणा लागीं सौम्या वसो आमी तुजे लागीं आसात पुत्रां जिविताची. तुज्याच पुत्रान म्हाका पवित्र कर तुजे संगी रावो म्हाका फावो कर. तुज्याच पुत्रान म्हाका पवित्र कर तुजे संगी रावो म्हाका फावो कर. सौम्या म्हज्या तुका हांव तानेलां सौम्या म्हज्या तुका हांव तानेलां. आसरो सोदून तुजो आयला सौम्या आसरो सोदून तुजो आयला. आसरो सोदून तुजो आयला सौम्या आसरो सोदून तुजो आयला. तू सौम्या म्हाका जिवीत दिवसो जिविताचे वाटेन म्हाका सोलोन वर्सो. तू सौम्या म्हाका जिवीत दिवसो जिविताचे वाटेन म्हाका
सोलून वर्सो तुझ्याच आत्म्यान म्हाका पवित कर, तुझे कृपेन जियेव म्हाका फावो कर. तुझ्या सत्म्यान म्हाका पवित कर, तुझे कृपेन जियेव म्हाका फावो कर. सोम्या म्हज्या तुका हांव तारेला, सोम्या म्हज्या तुका हांव तानेला. आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो होय सोम्या आसरो सोदून आयला. आसरो सोदून तुजो आयला, सोम्या आसरो सोदून तुजो आयला. उलया सोम्या लागीं, सोम्या म्हज्या आसरो सोदून तुजो आयला. सांगा सोम्याक आसरो सोदून आयला सोम्या. आसरो बरी भलायकी सोदून आयला सोम्या. सुटका सोडवण सोडून आयला सोम्या. शांती समाधान सोदून आयला सोम्या. संवसारात म्हाका शांती मेळोना सोम्या. सोम्या सगळ्या संवसारात शांती मेळोना, पयशांनी मेळोना, संबंधांनी मेळोना, संवसारी खंयच्याच खाणा जेवणातय मेळोना. सोम्या तूं म्हजें खोटें, तूं म्हजें निवासस्थान, तूं म्हजें धैर्य, तूं म्हजो बरवसो. सोम्या म्हजी दुखां पुसून काड, सोम्या म्हजी पिडा गोड कर, सोम्या म्हजी दुखी पयस कर. सोसूंक जायना तसले दुखी आसा पळय सोम्या. जेजू म्हज्या दुस्मानांत म्हाका राख, म्हज्या दुस्मानाक पयस कर, दुस्मानाक मोगसून करपा दी, वायट सवय पयस करून करपा दी. रडोन मागा सोम्या लागीं, रडोन मागा. तुमचो जमीतो, तुमचो धनीतो, रायांचो राय तो. सांगा ताका रायांच्या राया, धन्यांच्या धन्या. म्हज्या सोम्या, म्हज्या मोगाच्या इश्टा, म्हजो तूं सोम्या म्हज्या जिवितांत प्रवेश कर. म्हजें जिवीत सोम्या जेजू तुजे तावन पयस सरला. हांव काळो कांदा भोवला सोम्या, पातकांच्या सवयांनी बुडला सोम्या. काळो निरासपण, देदेसपण म्हज्या जिवितांत आयला. म्हज्या मोगाच्या मनशांचेर आशिर्वाद कर, पिडेस्तांचेर आशिर्वाद कर. सोम्या जेजू बरें कर सोम्या जेजू. हालेलुया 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 हालेलुया. म्हाका जेन्ना सर आमची त्या सावा सर आमचे गरजो देवा मुखार आमी दवरया. सोम्याक आमी म्हणया सोम्या तुजेरच हांव दीस घालता, तुजेरच म्हज्या काळीजांनी मन दवरन हांव मागता. Severin and Dennis, you are praying and the Lord is blessing you. सर्वेस्पर देव तुमचेर आशिर्वाद घालना आसा. कुवेटांत मागून आसा ती सुनीता, फ्रांसीस, the Lord is blessing you. Derena, Derisha, Roshan, Leslie, you are all blessed. The Lord is blessing you. Bahiranantahun magun asa. Shanti, Arun, Sean, Servin. The Lord is blessing you according to your heart's desires. तुझ्या काळजाच्या गरजाप्रमाणे देव आशीर्वाद घालना आसा. सोम्या लागीं उलया मोगाचें न्हू. मोगाचो संबंध दवन बोपय सक्रामेंताचेर इश्ट घाला. थंयसर सोम्याच्या मुखामळ तुमकां दिसून दी. वा दोळे दांबा आनी तुमच्या काळजाच्या घोंडायेंत सर्वेस्पराचें हाजेरपण आसा, सर्वेस्पराची सुरपाय आसा, सर्वेस्पराचें सारकें आसा. त्या अघम उसवाडाचेर दिश्ट घाला. वर्णुका साध्य जाल्या उसवाडाचेर. इनडिस्क्रायबल लायट. हॅव द विजन ऑफ द लॉर्ड हू लिव्स इन इनडिस्क्रायबल लायट. Even his eyes are more than 10,000 times brighter than the sun. Experience that light enveloping you. Anthony, Ivy, Alden and Aston, the Lord is blessing you. Your tears are over. Your days of tears are over. You have shed tears after tears. Tears have flown like a river in your life. But the blessings also will flow into your life as you surrender your family to the Lord. Anil and Cynthia, the Lord is blessing you. Sony, one who is suffering from depression, मानसिक पिडेतान कष्टांच्या. Sony, जेजू गुण करता, बरें करता. John Sequeira, अल्कोहॉल म्हणजे सोऱ्याक बेबदेपणा लब जाला आनी ह्या दिसांनी एक्सिडेंट जावन ताका मारी जाला. जेजू तुका बरें करता. सर सोऱ्याक बेबदे जाल्यान, बिडी सिगरेट ह्या ड्रग्साक बेबदे जाल्यान सोम्या गोलो मारा. तुमकां सुटका दिता सोम्या जेजू. तुज्या नांवान हर एका देवसरा खोटेपणाच्या सक्तेक देवाच्या भुरग्यांत हांव संपूर्ण तरान पयस कर सोम्या जेजू. देवसराचे सैतानाचे पाताळाचे सकत, दुश्ट सकत, माटमंत्राचे सकत, हरी एका पितेचपणाची सकत तुझ्या खुर्साच्या पांयां तळ भस्म उडय. जीसस, इन युअर पॉवरफुल नेम, destroy every powers of the evil at the foot of the cross.
Set the children of God free from all demonic positions, powers of occult, evil powers that are sent by evil people. Lord, bless your people, deliver them, set them free from the demonic bondages. Steffi, Ferns, the Lord is blessing you. मागे आम्ही नतालिया पायाचं बसत प्रायवंत स्त्री त्याच्यापर्यंत सबार जण प्रायवंत आसात मरणाच्या कटल्यार आसात समया जेजू तुका आम्ही समर्पण दिता आमची मोगाची मनशां आमकां मोगाची समया जेजू आमची आवय आमचे बापय आमचे भाव भयणी आमची मोगाची ती कश्टातना पळोवंक जायना समया जेजू कोरोना व्हायरस पिडे वरवीं तांकां उस्वास काडूंक जायना सोडूंक जायना आनी आस्पत्रेंत आसात आमकां तांकां मेळोंक जायना रोहिणी म्हणल्यार भुरग्यां पासत मागता पळय प्राय जाल्यार ताका तरणाटे तें काजू जावना मानसिक पिडेस्त ती आसा तें बरें कर ताजी आवय मार्जरी ताज्या पासत रडोन मागता ताजे भाव राजीव विकू आनी विक्रांत मागोन आसात विवेक मागोन आसात ताजी कुटुंबाची मागोन आसात समया जेजू त्या रोहिणीक बरें कर एमेशिया तिच्या जिवितांत एक काजराचें सैरीक जावचे खातीर सबार जाणां काजराची गरज आसा समया जेजू जिविताचे सांगात्यांची गरज आसा डॉनाल्ड डिसोजा खातीर आमी मागता ताका ताच्या जिवितांत एक सैरीक मेळच्या खातीर संतोशा पासत ताका जिवितांत एक जिविताचो सांगातीन मेळच्या खातीर आनंद जुली जॅनेट हेलेन तांकां थायरॉयडाची समस्या आसा तांचे खातीर मागया मारिटा रॉनाल्ड रैतन रिनू रिशू आपोलीन शाइला ग्लेन्सेल जॉन तांचे पासत आमी मागया सिंथिया सिक्वेरा आनी सॅम्युएल ताणें विचारता तांचे खातीर मागोवंक ह्या दिसांनी काजारां आसा सबार जाणांची फाल्यां परवां काजारांचें कार्य बऱ्या तरान जावच्या खातीर आमी मागया सबार जाणां कामाची गरज आसा थोड्यांक परिक्षा बरोवंक आसा परिक्षा बरोवन आसात जाणवाय बुदवंताय उगडासाचे सकत आमी मागया म्हाका जेन्ना आमी हेरां खातीर मागता आसतना देवाचे आशिर्वाद आमकां मेळटा सगळ्या संवसारा खातीर म्हाका जेन्ना दयाळेन काकुतीन बिरमतीन बरोवन आमी मागया आनी पवित्र आत्म्यातय बरोवन आमी मागया आमच्या कंदाराच्या बुकांत आमी काडया गीत नंबर J4 पेज नंबर 133 काळीज म्हजें तानेलां तुका मोन म्हजें आशेलां तुका ये तूं धनिया ये तूं समया पाप पळय म्हाका त्या सर्गींच्या सुखा पवित्र आत्म्यान भरोवन म्हाका जेन्ना सगळ्या संवसारा खातीर आमी मागया दुखां घडोवन आमी मागया देवाचें काळीज आमच्या जावं दी अपार खाकुतीन दयेन आनी मोगान भरलेलो देव सगळ्या मनशाकुळा खातीर रडता म्हाका जेन्ना आमी रडोवन देवा लागीं आमी मागया आनी देवाचें काळीज म्हाका जेन्ना आमचें करून घेवया आनी पवित्र आत्म्यातय अभिशेक जावया सर्गीचो आनंद आमचो जातलो J4 पान नंबर 130 आनी 3 काळीज मोजे तानेला तुका मन मोजे आशेला तुका काळीज मोजे तानेला तुका मन मोजे आशेला तुका ये तू दुनिया ये तू समया ये तू दरिया ये तू सोम्या पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुका पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुका काळीज मोजे ताणेला तुका मन मोजे आशेला तुका काळीज मोजे तानेला तुका मन मोजे आशेला तुका कॅनडांत आसा अश्विन ताचे पासत मागे ताच्या बायले भुरग्यां पासत थंयसर सर संगती ताच्या जिवितांत बरें जावचे खातीर मायकल जॉयस डार्विन डॉरिन तांचे पासत आमी मागया डियोना पासत आमी मागया अरण्यान तुवें मन्ना खावयले खडपातावन तुवें उदक व्हाळयले अरण्यान तुवें मन्ना खावयले
थांबल्या सर्गीच्या आत्म्या तानभूत थांबल्या सर्गीच्या आत्म्या ती बळ मोजा भुकेल्या काळजा दिबोळ मोजा भुकेल्या काळजा काळीज मोजे ताणेला तुका मन मोजे आशेला तुका काळीज मोजे ताणेला तुका मन मोजे आशेला तुका सिनाय पर्वतार देवण तूं आयलो झळच्या बोल्यातावन तूं उलयलो सिनाय पर्वतार देवून तूं आयलो जळच्या बोल्यातावन तूं उलयलो मोयजे लागीं उलयल्या आत्म्या मोयजे लागीं उलयल्या आत्म्या उतरान तुज्या धर्मजा मना पुत्रान तुझ्या भरमोजा मोना काळीज मोजे ताणेला तुका मन मोजे आशेला तुका काळीज मुझे तानेला तुका मन मुझे आशेला तुका जाके वाशेलो सोमयाक पळोवन खंतीन आनी दुखान भरलेलो तो रोमडीच्या रुखार चडलो पूण सोमी तेणे येवन जाकेवाक आपयता जाकेवा वेगी सकलात यो जेजू तुज्या जिवितांत प्रवेश जाता खंतीन भरलेल्या तुवें भुजयले पिडेंत आसलेल्यांक तुवें गुण केले खंतीन भरलेल्यांक तुवें भुजयले पिडेंत आसलेल्यांक तुवें गुण केले पयस कर मोजी खंत बेजाराय पयस कर मुजी कंद बेजाराय ती तो म्हाका तुजी ती ससाय दी तूं म्हाका तुजी ती ससाय काळीज मोजे आमचे हात वयर कर मागया. आमचे काळीजांनी मन देवा ते उबार मागया काळजांत तावन आमी ताणेव्या लालेव्या आज पवित्र आत्मा देवान येवन ये पवित्र आत्म्या देवान ये सगळ्या मनशा कुळाचेर सगळ्या मनशा कुळाचेर समयाती सर्गीच्या राजांत प्रवेश जावंदी ये समयाचे प्रवादाचे वतर नियमशास्त्राचे वतर म्हज्या जिवितांत पूर्ण कर त्या दैविक संबंधांत जे कितें हांव करता देवाच्या संबंधांत हांवें करीच कर म्हजें काळीज म्हजें मोग म्हजी चिंतना म्हजी भोगणां म्हजें शिकाप म्हजो फुडार म्हजें काम म्हजो वावर म्हजी सपनां म्हज्या येवजण्यो हर एक म्हजे आस्त बदीक म्हजे गोठा म्हज्या मोगाची मनशां भुरगीं बाळां म्हजी संतत म्हजे भाव भयणी सगळे समयाचे तुज्या आशिर्वादान बर सर्गीच्या सुखात मोजे ताणेला तुका मन मोजे आशेला तुका हालेलुया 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 काळजांत तावन हालेलुया म्हणा हालेलुया हालेलुया आज पडव्या मरे देवा घरगान येवकार दिया हालेलुया हालेलुया तुमीच सरकार आसात म्हणून चिंता अगहम उजवाडांत आसच्या देवाचें दर्शन घेया Have a vision of the Lord who is full of light, unfathomable light, indescribable light. Look at that light. In that light you become part of that light. That fullness of joy fill your heart and mind. That fullness of happiness, the fullness of holistic life fill your life. Let the light of God surround you, embrace you, wipe your tears. जोडीदाना रडा नासात रडा रडा जेजू मुखार रडा ओमत्या तुमचे दुःख सोम्या सांगा तुमचे दुःख
कोणच आयकूंक तयार ना कोणाक समजना तसलें दूख तुमच्या जिवितांत आसा pour out your sorrow before the Lord is wiping your tears, the Lord is wiping your tears, he is consoling you, he is comforting you, he is telling you, my child, do not weep. म्हज्या पुता म्हज्या दुवे म्हज्या बाये रडा नाका तूं रडा नाका हांव आसा तुज्या जिवितांत हांवच आल्फा आनी ओमेगा हांवच सर संगती बरें करता सर पिडा गुण करता सर खोटेपणाच्या सक्तेक हांव पयस धांवडयता तुजें जिवीत नव्यान बांदून हाडटा भावार्थ दवर सतमान तूं देवाची महिमा पळयतलोय हालेलुया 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 देवाच्या पवित्र आत्म्याचो अनुभव जाता आसतना म्हाका सर्वेस्पर देव म्हज्या तुज्या काळजांत उलयता भिये नाका हांव आसा तुज्या सांगाता संवसार सरापर्यंत मात न्ही ससनाच्या ससना तूं म्हज्या सांगाता आसाय कितलीं आपुरबायेचीं उतरां 365 306 ह्या ताचे की 100 फावटी पवित्र पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटात भिये नाका घाबर नाका हांव आसा संवसारी मनशान दिवचे तसली एक बसवणी न्ही सासनाक जिवासच्या देवान बदलावणीची सावळी सयत नातल्या फटकीट फराची सावळी सयत नातल्या देवान म्हाका तुका म्हळां हांव आसा तुज्या सांगाता सासनाच्या सासना भिये नाका म्हज्या बाळा तूं आसाय म्हज्या पांयान ताळा जेसू तुज्या म्हज्या काळजांत उलयता आसतना म्हाका जेन्ना आयकवया आनी देवाचें आशिर्वाद जोडून घेवंक की आमी तयार जावया P165 P165 ह्या पेज नंबर 165 L18 भिये नाका म्हज्या बाळा तूं आसाय म्हज्या पांयान ताळा नाका मोजा बाळा आसाय तू मोजा पायंतळा भिये नाका मोजा बाळा आसाय तू मोजा पायांतळा मुखार तू सर धरून मोजो हात दिता तुका हांव मोजो सांगा मुखार तू सर धरून मोजो हात दिता तुका हांव मोजो सांगा भिये नाका मोजा बाळा आसाय तू मोजा पायंतळा भिये नाका मोजा बाळा आसाय तू मोजा पायांतळा तुका दिसताना खंत तुका भोगताना तुका दिसताना तुका भोगताना एक सुरो आसन कोणूच नासताना सर्वांनी सांडून उदास जाताना केदींच सांसोना केदींच सांसोना केदीस सांसोना केदीस सांसोना भिये नाका मोजा बाळा आसाय तू मोजा पायंतळा भिये नाका मोजा बाळा आसाय तू मोजा
Lawrence, you are blessed. You are working in Doha, Qatar. God is blessing. Lawrence, you are working in Sharjah. God is blessing your business, your wife and children and everything. Do not be depressed. Do not be sad. God has taken away your sorrows. पीडा तुका येताना कष्ट तुका दोस्ताना पीडा तुका येताना कष्ट तुका दोस्ताना निराश जाऊन भरवसो सांताना पाथियेनी सुकोन सोलवोनी येताना केदींस सांसोना केदींस सांसोना केदीस संसोना केदीस संसोना नाका मोजा बाळा आसाय तू मोजा पायंतळा ये नाका मोजा बाळा आसाय तू मोजा पायंतळा सर्गीतां तुवें तांकां उंडो दिलोय सस्वतांतो आसलो प्रार्थोया. ये देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुज्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी भोगा सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेता आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासणा. आमेन. देवाक आमी काळजांत तावन अर्घ आनी होगलाप दिवया. Alleluia, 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 Alleluia. मोगाच्यान आज क्रिस्त येण्याचो पयलो आयतार तुमकां समेस्तांक बरो व्हरतो आयतार हांव मागतां. ह्या आराधनाद्वारे खंडीत जावन आमकां देवाची कृपा मेळ्ळ्या. समी आज जेजूच्या येण्याक नाताला फेस्ताक बरी तयारी करूंक देव तुमचेर भरपूर आशिर्वादां घालूं.